A village in Goa is about to go underwater again. For about 4 weeks between May and June, the submerged village of Kurdi refaces, but now Kurdi village going back underwater as water level rises. Many tourist locals have turned back halfway due to increased water level. 40-44 वर्ष जाली हे सोमेश्वर देऊळ हो वाठार बुडले कारणान हांगसरले लोकांक स्थायीक केले हांगसरले वाड्या आनी वालखिणी ह्या वाठारांत स्थायीक केले. जेन्ना लोक स्थायीक जालेच पूण हांगा जे देवस्थान आसा सोमेश्वर जे देवूळ आसूं चर्च आसूं बाकी देवस्थान आसा बेताळ आसतलो ते हांगा बुडपाक वयता आनी फक्त 2 म्हयने मेळटात. मे म्हयनो एंडींग आनी हो जून म्हयनो अर्द मेळटा. त्या 2 म्हयन्या भितर हांगा पर्यटक हजारांनी पर्यटक हांगा आनंद लुटून वयता. खरेंच एक आमकां सांगेकारां स्वाभिमानाची गजाल एक साळवेली धरण आनी ताची कुशीक हे कुर्डी गांव हो कुर्डी गांव एक आनंद दिवन वयता लोकांक पर्यटकांक आनी आनंद लुटून वयता. हांगा येतना पर्यटकांनी बाकीच्यो गजाल्यो एक सोरो आसूं गांजा आसूं बाकीच्यो व्यसन मुक्त हो वाठार दवरपाक जाय. हो निवळ वाठार दवरून हांगा एक बरी मजा घेवपाची. एक प्लेस आसा ती 10 म्हयने उदकाक आसता आनी 2 म्हयने जे आसा ती खंय तरी सुक्यार वसाड आसता आनी तेजे नंतर हेजो जो देवस्थानाचो वर्धापन दिन आसा तो हांगा मोठ्या उत्सवान साजरो करतात. ते आसा सांगे तालुक्या भितर कुर्डी गांव जो सालावलीच्या धरणाक गेली 44 वर्सां पयलीं बुडपाक गेल्लो आनी अशा ह्या गांवाची हिस्ट्री जी आसा आनी पारंपारीक एक इतिहास जो आसा तो पयलो मोठो आसा. कारण सोमेश्वर देव म्हणले नंतर प्रत्येकाचे हात जे आसा ते देवाच्या पांय पडपाक वयर सरता हात वयर येता. आता ह्या हितूंक भितर पळयलें जाल्यार ह्या हितूंक कुर्डी गांवाचो इतिहास अनेक आगळो वेगळो आसा. तितूंत भितर पळयल्यार अनेक कलाकार जे आसा ते कलाकार ह्या गांवांतल्यान वयर सरले. तितूंत आसतली मोगूबाई कुर्डीकर सारकी गायिका आसतली किंवा बाकीचे कलाकार जे नामवंत कलाकार आयज मुंबय सारख्या शहराक आपले नांव जे आसा ते संपूर्ण देशाक गाजयता. आयज अनेक ह्या इतिहासांक भितर जर पळयत सोमेश्वर हे देव जो आसा तो सोमेश्वराचें देवस्थान जे आसा तेजे सायडीच्यान हांगा अनेक 5-6 अशी देवस्थान आसली. तितूंत बेताळ आसलो तितूंत महालक्ष्मी आसले बाकीचे जे देवसार आसले ते मोठ्या प्रमाणात हांगा आसा. हांगा भोवसलेचो बांद म्हणून आसा आनी थंय एक भोवसलेचो देवसार तेजे थंय हें आसलें अस्तित्व आसलें. आमी जो पळयता हो जो कॅनल जो गेल्लो आसा तो कॅनल पयलींच्या पोर्तुगीज टायमाचेर त्या लोकांनी स्वता हातींनी खणून तो पोर्तुगीज टायमार केल्लो असो हो बांद आसा. आनीक हो देवसार आज म्हणटा अनेक भुरगीं जी आसा ते पिकनीक मनोवपाक हांगा येता आनी पिकनीक मनयता आसतना फोटोग्राफी करपाचो अनेकांक छंद आसता. जेन्ना भोवसले बांदाचेर वचून जेन्ना मोबायलाचेर जेन्ना तेंचे पिक्चर कॅप्चर करपाचो प्रयत्न करता ते भोवसले त्या हितूंक मोबायलाक भितर आयज परवा अशें आडून येयलें आसा की तितूंत भोवसलेचो देवसार हो प्रत्यक्षाक तांबडे दोळ्याचो दिसला अशेंय इतिहासाक आनी लोकय सांगतात. म्हणजे भोवसले बांदार जेन्ना भुरगीं येता जे अनवळखी भुरगीं आसता मडगांवचे येता किंवा इतर शहरांतले येता तेन्ना ह्या भोवसले बांदाचेर तेंच्यान वचप न्हू अशेंय ह्या जाणकारांनी सांगलें आसा. आतां आमी ह्या स्पॉटार जेन्ना येता ह्या सोमेश्वर देवस्थानाचेर जेन्ना येयले तेन्ना आतां पळयता की पावसाचे जरी पावस ना तरी पावसाचे 2-4 दीस मोठ्या प्रमाणात हे येयल्ले कारणान जे रस्तो आसा सोमेश्वर देवस्थाना कडेन येवपाचो तो खंय तरी बुडीत वचपाक लागलो आसा. म्हणून जेमतेम आतां एक 4-5 दीस जर पावस झडलो जाल्यार ह्या 4-5 दिसाच्या पावसाक ह्या सोमेश्वर देवळा कडेन येवपाची वाट सुद्दां पर्यटकांक बंद आसतली. म्हणजे हेची नोंदूय तितलीच घेवपाक जाय. हांगा येयले नंतर जी मस्ती मजा आसा ती करची परस हांगा देवस्थानाक पांय पडून वचप हें तितकेंच हांगा इतिहास आसा. कारण हें देव देवतांचें भुमी आसा. कुर्डी गांव म्हणले नंतर इतिहासांक भितर सुद्दां नोंद जाल्लो असो गांव आसा. अशा ह्या सोबीत सुंदर गांवचे आनीक देव देवतांच्या आशिर्वादान गांव आयज जरी कुर्डी गांव जरी ना जालो घर ना जाली तरी वाडी सारख्या वालखिणी सारख्या अशा ह्या गांवांनी ह्या लोकांचे ह्या गांवचो स्थलांतरीत केल्लो आसा. पूण देवभूमी आसल्या कारणान सोमेश्वर मात्र हांगा तेजें अस्तित्व आसा अशेंय तितलेंच आदोळ येता. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.